like, subscribe and get notified. Goa's agriculture policy was unveiled on Tuesday, with emphasis on collective farming. Farming will be linked to markets, credit and insurance. The focus will also be on improved production in terms of quality and quantity. The policy also advocates organic farming. आमी कलेक्टिव फार्मिंग म्हणजे जेका आमी कम्युनिटी फार्मिंग म्हणटा ते करपाचेर हाजो आमच्यान सगळ्यांत चड मोठो भर आसतलो आनी तेका मार्केट लिंक करपाचें तेका क्रेडीट इन्शुरन्स आनी डायवर्सिफिकेशन ऑफ द इनकम तेका आमी क्रेडीट कशें दितले म्हणजे जेका KCC कार्ड आतां पर्यंत फक्त 17,000 जाणां कडेन किसान क्रेडीट कार्ड आसा ते किसान क्रेडीट कार्ड चड वाडोवपाचेर आमचो हेज्या फुडें भर आसतलो ते कंटिन्युअसली आमचे ZDOs हे दर पंचायतीन वचून तांचे किसान क्रेडीट कार्ड तांकां दिवपा खातीर हांव 17,000 किसान क्रेडीट कार्ड ही फक्त एग्रीकल्चर फार्मरांची त्यान भायर आमचे कडेन मिल्क फार्मर आनी बाकीचे आसात बट हाजेर चड मोठ्या प्रमाणांत भर आसतलो ओके चडांत चड आमी ताजी प्रोडक्शन क्वॉन्टिटी आनी क्वॉलिटी कशी वाडटली त्या हेतून ह्या पॉलिसीन हेजेर भर दिल्लो आसा प्राकृतीक शेती आनी ऑर्गेनीक फार्मींग हाजेरूय भर दिवपाचो प्राकृतीक शेती म्हणजे गाय आनी गाय पासून जे हे तयार केल्ले खत ते वापरून म्हणजे आमी एके वटेंतल्यान वेटरनरींतल्यान आमी 4 गायी दवरल्यो आसत जाल्यार ताका पर डे 320 रुपया दिता 80 रुपया पर डे पर काव म्हणजे एका शेतकऱ्याक दर म्हयन्याक 10,000 रुपया 4 गायी दवरल्यो जाल्यार मेळटा एस्टाब्लिशमेंट ऑफ द फार्मर्स वेलफेअर फंड बोर्ड हातूंतल्यान आमी तो ताका सगळे सुटसुटीत जावचे म्हणून हो बोर्डूय फॉर्म करता वेलफेअर फंड बोर्ड जेणे करून ताका वेगवेगळी जेन्ना फार्मर्स डिस्ट्रेसान आसता किंवा फार्मर वेलफेअरा खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो काडच्यो पडटा ह्या बोर्डाच्या वतीन ताका सजेशन्स येतले आनी तातूंतल्यान ते आमी सगळे करतले ताका सबसिडी टॅक्स एक्झाम्पशन फास्ट ट्रॅक करपा खातीर आनी लँड लीज करपा खातीर ह्यो ताका इजिली कशें जावचें हेजी सगळी प्रोविजन जी आसा ह्या पॉलिसीज आसा म्हणून हांवें म्हटलां की कम्युनिटी फार्मींग गांवांतल्या सगळ्या लोकांनी येवन सिंपल बायलांनीच फुडें येवचें बायलां बरें करता दादल्या पेक्षा चड बरें करता सेल्फ हेल्प ग्रूप कडच्यान आपलें शेत लावपाक घेवचें आमी ताका आतां हेज्या फुडें फेन्सींग सुद्दां जें आहा पळय न्ही हें मॅश वायर फेन्सींग आमी जें म्हणटा रोड लायनींग आमी पयलीं तें प्रपोज करता बाय बरें जालें गो तुवें म्हाका टीबीची टेस्ट करपाक सांगून एकूच म्हयनो वखद घेतलें मुगो हांवें आनी टीबी पुराय बरी जाली अशें होय आनी दोतोरांनी म्हज्या घरच्यांची टेस्ट करून पळयली ती सुरक्षीत बरें जालें हे घे तुजे नुस्त्याचे पयशे हे कित गो बाय अर्दे पयशे हय रोजालीन तुवें उपचारूय अर्दोच घेतलो न्हय पुराय बरें जातलें जाल्यार 6 म्हयन्याचो उपचार न चुकता घेवपाक जाय ना जाल्यार हो रोग परत जावपाक शकता घे पुराय आनी नियमित उपचार करतलो टीबी मुळांतल्यान काबार जागरूक जावया गोंय टीबी मुक्त करया गोंय भलायकी खातें आनी भारत सरकार नॅशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्रामा खाला 2025 मेरेन टीबी पुराय ना जावचो म्हणून खूब प्रयत्न करता आनी हाजोच भाग म्हणून सरकारान टीबी आरोग्य साथी ॲप हे मोबाईल ॲप्लिकेशन सुरू केला हे मोबाईल ॲप नागरिकांक आनी टीबी दुयेंतींक भलायकी खात्या कडेन जोडटा टीबी विशयी आतां संपूर्ण म्हायती टीबीची लक्षणां कितें वखदांचे दुष्परिणाम कितें पोषक आहार खंयचो आनी तुमच्या लागचें भलायकी केंद्र खंयचें हे तुमकां घरा बसल्या बसल्या आपल्या मोबायलाचेर पळोवंक मेळटा सरकार आमचे खातीर आसाच गरज आसा ती आमी जागरूक जावपाची दिवया एकामेकांक सांगात करूया टीबीचेर मात वांगडा आसा टीबी आरोग्य ॲपाची साथ टीबी आरोग्य साथी ॲप